Mayam Gram Sabha witnessed intense and heated discussions as residents raised strong objection over the mining activities and the crematorium issue. Emotion ran high during the meeting, while villagers demanding clarity and accountability, while the panchayat assured support to the concern raised by the locals. मायनिंग ऑपरेशन बंद करण्यासाठी हा ठराव कन्सर्न डिपार्टमेंटला घडवून खाली दिनांकात करतो आणि इथे काय चर्चा नका आणि इथे काय चर्चा नका तो सुद्धा करूया सेम नाही पहिली चालू करूया पहिली आम्ही लोकल भाड्या बंद करूया त्यानंतर पुढली सेवा करूया करतो सांगा ना तुमचे तुझ्या घरामांडला पण आता तुझ्या घरामांड की असं प्रपोजल आम्ही प्रपोजल ग्रामसभेत सगळे उपस्थित जातो घरामांड आणि फाण्याच्या फाण्याची आहे की तुम्ही ऍक्टिव्हिटी करतो आम्ही सगळे पुढे जाऊन करणार आम्ही तू असे एकटा म्हणत असं म्हणत का आम्ही असं तू म्हणत का मेजर इश्यूज आले ते साळगावकर मायनिंग कंपनीचे आले जे एम्प्लॉयमेंटाचे ट्रकाचे डिस्पेन्सरी हे विषय आले आणि तेजेर बरे चर्चा जाली आणि तेजेर आमी व्यवस्थीत ते विशय आमी हाताळले आणि लोकां पर्यंत आमी हे मॅसेज पावली की जसे साळगावकर मायनिंग आपले नॉर्म्स पाळूनात तशेंच आमी तेंच्या बरोबर आमी लोकां बरोबर रावतले आनी मायनिंगाक आमी फाल्यां आमी एक नोटीस काडपाची आसा. सेकेंड इश्यू जालो तो आमचो हातुर्ली हांगासरलो स्मशान भुमीचो जालो तोय बीन आमी विशय बरो आसा आमी लोकांक आमी सांगलें की आमी तुमच्या बरोबर आसा आनी तो विशय आसा तो फाल्यां आमी इन्स्पेक्शन बुधवार दीस आमी इन्स्पेक्शन करपाक गावता उतरां आनी तें इन्स्पेक्शन करून आमी रोखडेच तांकां लोकांक आमी तेज्या आन्सर दितले कितें आसा तो. तिसरो जो विशय आयलो तो आमचो हेजो विशय की साळगांवकर कंपनीन एम्प्लॉयमेंटाचो एक विशय जालो ते एम्प्लॉयमेंट क्रिएट तेंच्यांनी बरोबर करचें आनी सरावंडींग जे इफेक्टेड एरियाज आसा तांकां पयलीं प्राधान्य दिवचें आनी तें प्राधान्य तेंच्या दितलें म्हणून आमी संपूर्ण आमची जी पंचायत बडी लोकां बरोबर ठाम रावली आनी ते आमी विशय वेवस्थीत घेतलो जेणे करून आमचे जे गांव आसा तांकां जॉब मेळटले आनी त्यांची वेवस्था बरोबर जातली. आयज आमचे माय पंचायती ग्रामसभा आसली आनी आमी 9 पॉयंट मांडलेले जे 9 पॉयंट मांडले ग्रामपंचायती कडेन मांडलेले आसा आनी जी एक्टिविटी साळगांव कंपनी पळय इलिगल आसा ती सगळ्या दाखोवन दिल्ली आसा आनी ज्यो गोश्टी ज्यो इलिगल भायर आसा आनी करूंक जाय त्यो कंपनीक साळगांवाक पंचायतीक दाखयल्या आनी सकाळी आमकां आश्वासन दिलां सरपंचान की सकाळी तांकां नोटीस करता आनी स्टॉप करता म्हणून आमकां सगळो विश्वास आसा पंचायतीचेर आनी आमी ग्रामस्थ म्हणून आमचे मयेचे सगळे सरावंडींगूय आमकां सपोर्ट करपाक जाय कारण जी कंपनी 50 वर्सां चलोवंक गेल्या ती बऱ्या सगळ्या गांवांक सफलताय ज्यो गोश्टी जाय त्यो करूंक जाय त्यो गोश्टी केल्यार त्यो कंपनी चलतली जर त्या गांवांक करिना काय जाल्यार कंपनी ती चलची ना आनी हितून आमचो ठाम आसा मया पंचायतीन ह्या मयेचे ग्रामस्थ म्हणजे तुम्ही आता एक किंवा महिन्यात जगाडटाल तुमच्या फुलफील जातलें दिसता तुमकां आमकां जातलें कारण ते फुलफील करचेच पडटा तुमकां खबर आसा जेन्ना
गांव खंयचो उठटा खंयचो मया आयज मया उठतले आयज आमी नित्य स्टार्ट केल्ल्या आतां टोटल मया उठतले जेन्ना मया उठतले तेन्ना एक कितें कळटलें कारण ज्यो आमी फिलफील केल्ल्यो आसा कॉन्ट्रॅक्ट कामगारांक आमचे टिपर घेवचे जे सरावंडींग कितें आमचे बेनिफीट आमचे सगळ्यांक दिवचे जसो चौकलो दितालो तश्यो तेंच्यांनी दिवच्यो ते आमकां परत सांगितलं आमी कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आमकां नाका कारण 50 वर्सां मायन चलोवंक गेल्या ती ह्या फुडें जी कंपनी आसा तेणी विचार करूंक जाय की आपणाक नाव जोडून व्हरपाचें ना गांवांकूय जोडपाक कितें तरी गांवांकूय कितें तरी दिवंक जाय जर तेंच्यांनी बाराणे जाल्यार चाराणे आमकां मोडूंक जाय हो कायदो आसा. म्हणून आयज वयर जो आमचो अनुभव आसा तो खंयचीच कंपनी जे नियम सरकारान दिल्ले आसा ते नियम पाळिना आनी म्हणून गांवांतलीं शेतां पिड्ड्यार जाल्लीं आसा न्हंयो पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा उदकाचे सगळे सोर्सीस जे आसा ते तेंच्यांनी पिड्ड्यार केल्ले आहा. आमचो एकूच प्रश्न आसलो आनी फाटल्या 15 दिसां पयलीं आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हो विशय सगळ्यांच्या सुटीर मांडलेलो की आमकां हे सगळे विशय तेंच्यांनी कायमच्या निकालान काडचे तो पर्यंत ह्या विशय जो आसा मायनिंगाचो तो स्थगीत दवरचो म्हणून आयज ग्रामसभेनूय तोच ठराव वयर उखलून धरलेलो आसा की जो पर्यंत हे शेतकाराचो विशय आसूं किंवा ग्रामस्थाचे विशय आसूं ते जो पर्यंत ते क्लियर जायना तो पर्यंत मायनिंगचे कसलेच ऑपरेशन शेजा आसूं किंवा ती साळगांवकर कंपनी आसूं हे ताबडतोब बंदूच दवरूंक जाय. बंद दवरल्या शिवाय ह्यो कंपनी जागो जावच्यो ना. कित्याक तर आयज वयर पळयत आसा तेंचें कामूय चालू आसता मागीर ते लोकांक कोर्टान घालता आनी लोक तुमी झगडा मागीर आनी ते भुरगे जाणटे जाले तरी जाल्यार ते केसी चालूच उरता. आमचें नुकसान करून आमकां वयल्यान कोर्टाक मागीर फावटी मारची पडटा. म्हणून आयज जे डिसिजन घेतला हांव सगळ्या ग्रामस्थांचें अभिनंदन करता की तेंच्यांनी ह्या डिसिजन आयज ते जागे जाल्ले आसा आनी आमी फाल्यां सगळे शेतकार सुद्दां ह्या धडक मोर्चान सहभागी जातली.